ट्यूशन दूर आठ सर हमारे क्या हमारे 25 तारीख है पकड़ नोस वस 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 सत्र कर मन कर साइड में रखो आमी हिंदू धर्मान गणपतीक हे सर्वश्रेष्ठ स्थान दिता तेन्ना वर्सभरान आमकां एक चवथ म्हणजे आमचो व्हडलो फेस्टिवल ताजे चवथ जाली काय वर्स काबार जालें अशें आमकां खुबशे लोकांक दिसता हांव बीन खूब देवाक मानता तेन्ना गणपती आमी नेटान पुजता उमेदीन पुजता आनी ताजे नंतर जेन्ना विसर्जन जाता तेन्ना अशे मुर्तीची पळय जी अपमान जाता तें पळोवन म्हाका खुबशें वायट दिसलें आनी चिकलीकारांनी एक 4-5 जाणांनी म्हाका सांगलें बरोबर दिसना थंय जाता आयज 23 दीस जाले तरी पूण मुर्त्यो खंय तरी तरंगता अशें दिसता आनीक बरें दिसना जालें तेन्ना हांवें म्हणलें कितें की आमी निडशेट बी घेवया आनी त्यो मुर्त्यो सगळ्यो काडून हांगा वेवस्थीत रित्या दर्यान विसर्जन केलां आनी हांव लोकां कडेन मागतां की गणपती पुजता आमी दिंडी खर्च करता सगळे भजनाक खर्च करता तेन्ना थोडोसो खर्च तुमी वेवस्थीत रित्या एक खंय तरी होडी करून दर्यान पयस व्हरून मुर्ती सोडपाचे हे वेवस्था केली जाल्यार खूब बरें जातलें कारण असो अनादर जाता तो पळोवन खूब वायट दिसता
हांव हिंदू समाजाचे बोर्ड ऑफ वन ऑफ द बोर्ड ऑफ द डायरेक्टर आसा. तेन्ना आमचो अध्यक्ष श्री नानाबाब बांदेकर हांचे कडेन हांव उलयतलें की हे जे खाडीन गणपती पायतात तांची कितें तरी सोय आमी करची. एक 1.5 दिसांचो पायलो जाल्यार तेजे दुसरे दिसा ह्यो मुर्ती कलेक्ट करून खंय तरी व्हरून पयस सोडपाच्यो 5 दिसांच्यो 7 दिसांचे गणपती अशें हांव नाना बाबा कडेन मागतलें. आनी म्हाका दिसता की ते हितून आमकां सपोर्ट करतले कारण तेंकाय बीन खुबशे समाज कार्य करपाचें तेंकां बी उमेद आसा. आनी अशी विडंबना करची न्ही अशी लोकां कडेन हांव मागतां. नो नो गणपती आमी जेन्ना घेवपाक वता तेन्ना आमकां हो प्रश्न आमी चडसो विचारना की मुर्ती कसली POPची काय मातयेची. आमकां समज मुर्ती आवडली जाल्यार आमी ताबडतोब ती मुर्ती बूक करता. तेन्ना हे जे कलाकार आसात जे मुर्ती करता तेंच्यांनी आतां ह्यो मातयेची मुर्ती करच्यो अशें हांव मागतां कारण POPची मुर्ती केली काय ताका 1-3 म्हयने अशें विरगळपाक लागता आनी मातयेची मुर्ती विदीन 15-20 दिसां भितर जाता. तेन्ना ह्यो POPची चडश्यो मुर्ती आसा अशें म्हाका दिसता म्हणून त्यो तश्यो घटमूट उरलेले आसा. तेन्ना लोकां कडेन मागता की जेन्ना तुमी मुर्ती बूक करतली तेन्ना तुमी विचारपूस करात की ती बाबा मातयेची आसा काय POPची आसा आनी शक्यतो मातयेची मुर्ती घेवची जेणे करून अशी विटंबना जावची ना मुर्तीची.